Residents of Wade Chaffron area in Vasco have been facing severe drinking water shortages for over a year. Frustrated locals finally confronted the assistant engineer of the Public Works Department over the water supply in Bana area. Officials have now assured that water supply will be restored soon, with new pipeline works pending approval. Around 40 households are expected to receive relief after the completion of the works. उदकाचे हांगासर आमकां कमतरता आसा. कितले फावटी तरी हांगा येवन आमी तांकां सांगलें. आतां ती हांगासर सायडीक एक बिल्डींग जाल्या तेन्नासून तें सारकेंच उदीक ना. पूण आमी आतां कशें करपाचें? उदकाक लागून खंय वचपाचें तें आतां आमचेर आतां प्रश्न पडला. हांगा येवन सांगल्यार तो आपणाचें सांगता. तो म्हणटा उदीकूय सप्लाय हांगासर चड जायना, प्रेशर ना उदकाक. आमी कशें दितले? वरभरूय जर आमकां उदीक येयना जाल्यार आमी आनी कशीं जगपाची थंय? हे न्याय बिल्डिंगांक हे न्याय हेका परत परमिशनां दितात. तांकां खंयसून उदीक दिता? मागीर तांकां पडलेले ना, ते फ्लॅट विकतात ते चल्ले. आनी मागीर बॉब मारपाचे आमी. पयलींच्या लोकांक 40 वर्सां जालीं आतां घरां बांदून आमकां प्रॉब्लम नासलो आनी आतां हो सामको प्रॉब्लम जाला आमकां. आतां वरासभर तर सारकोच प्रॉब्लम जाला. तो कोण आपल्या कामाक वयता आनी येवंक फावना. दीसभर कोण येतलो हांगासर परत. हे आतां सरकाराक कळपाक जाय न्हू. सारकें सगळ्यांचो बंदोबस्त करपाक जाय न्हू. पयलीं न्यू बिल्डींग बांदता ताका न्यू कनेक्शन दिवपाक जाय तेंच्यांनी खंयसूनय. आनी त्या प्रमाणे उदकाचो पुरवठो वाडोवपाक जावो. तशें हेंचें ना. आसा तितूनच भागोवपाचें. हें कितें नाका जाल्लें? मागीर आमी खंय वचपाचें पयलींचो लोक? कितले लोक अशे इफेक्टेड आहात तुम्ही? कितली घरां? आमी 40-50 घरां. आनी कितें एक्झॅक्ट रिजन हा? एक्झॅक्टली तुमकां उदक कित्याक म्हणून येना? आतां आमी 3 दिसांनी टँकर हाडटा. 1200 टँकराक फारीक करता. हांगासर येयल्यार हेंचे टँकर तेवूय बीन उदीक सामकें खदूळ येता सामकें. म्हणून मागीर आमी दुयेंत जावन मरपाची आनी कांय ना. सांगावयली प्लांट डिविजन आसा ते रिपेर करतात. थंय टॅक्निकल प्रॉब्लेम जे आसता वेन एक स्लीप जालें तें काम करपाक 3 दीस गेले. ऑटोमॅटीक कितें जालें एक प्लांटाचें आमकां उदक येतालें त्या सावयच्यान 2 प्लांटाचें उदक मेळनाय. एक प्लांटाचें उदक स्टॉप जालें येवपाचें आनी फक्त 2 पंप चलपाक लागले. ताका लागून मॅक्झिमम एरिया आमी रेशनिंग करपाक ट्राय केली. पूण कितें जाता हाय लेवल वा टेल एंड आसता थंय पॉकेट्स आहा ती बुडता. थंय आमी टँकरान सप्लाय करतात. आतां हेंगे इशू कितें जाल्लो आसा हेंगे ऑलरेडी लायन आसा ती बारीक अमावंट आहा म्हणून आमी प्रपोजल धाडिल्लें. आतां प्रपोजल आतां रोखडेंच येतरीर आमी काम स्टार्ट करतले आनी तेंगे प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट जातलो. तेंगे कितें आसा दुसरें आसा तें आमकां आनी दुसरे एरियेक रेशनिंग करचें म्हणून उदक तें ऑलरेडी आमी तांचे कडेन उलयना. आनी तशी जर सिच्युएशन आसा एक एरियेक येता एक एरियेक येना हेंकां जाल्यार तांकां सांगलां हांवें उदक वाल कंट्रोल करता वाल घालता आनी एक एरियेक आज एक एरियेक दुसरे जर वस सिच्युएशन उरतलें तशें तांकां सांगलां आनी तें हांव म्हणून दिसता. अशा खातीर तुमी टँकर दिता म्हणून अशें केला? ना टँकर आमचें प्रोविजन आसा पूण कितें आहा एक एकदां सप्लाय जर हांगा कमी जालें कारण टँकराक कितें आहा डिमांड वाडटा आनी आमचें कितें आहा एक टँक आमी ओन्ली फॉर टँकर दवरला बिकॉज ऑफ कितें वॉटर सप्लाय करपाक. जर तें जर तें हें जालें जास्तच डिमांड आयलो टँकराचो जाल्यार उदक एक एकदां मातशी शॉर्टेज जाता आनी त्या प्रमाणे म्हाका लास्ट एका थोडी दोन उरता ताका आमी दुसरे दिसा आमी कवर अप करतात एज पर डिमांड कितें आसा. पूण आमी ट्रिटेड वॉटरच आमी सप्लाय करतात एज पर डिमांड. Like, subscribe and get notified.